योकार हांव भक्तीपय बाळगी पळयात खबरो विस्तारान. बाळकांक दूद दिवपी आवय दिव्यांग तशेंच 18 ते 44 पिराये वयल्या खासा गटा खातीर वासिनां दिवपाची मोहीम आयच्यान सुरू जाता. 3 जून ते 10 जून मेरेन ही मोहीम चलतली. 18 ते 44 गटां खातीर आतां फक्त 6,360 डोस उरल्यात. हाका लागून भुरग्यांक आंगावयले दूद दिवपी आवय दिव्यांग आनी 2 वर्सां परस उणे पिरायेचे भुरगे आशिल्ले पालक हांकां 3 जून ते 10 जून मेरेन वासीन दितले. 10 ते 15 जून मेरेन रिक्षा चालक, मोटरसायकल पायलट सयत टॅक्सी चालक, तारवटे, गंभीर दुयेंसां आशिल्ले नागरीक हांकां वासीन दितले. वासीन दिवपाचें वेळापत्रक जाहीर जालां. उत्तर गोंयांतल्या 21 जाल्यार दक्षीण गोंयांतल्या 23 केंद्रांनी वासीन दिवपाची वेवस्था केल्या. 18 ते 44 पिराये गटा खातीर आतां फक्त 6,360 डोस उरल्यात. हाका लागून दिव्यांग आवयो हांकां प्राधान्यान वासिनां दितले. ब्युरो रिपोर्ट, गोवा 365. कोरोनाक लागून फाटल्या 24 वरांनी गोंयांत 22 जाणांक मरण आयलें. गोंय वैजकी महाविद्यालयांत 16 जाणांक मरण आयलें. तिगांनी वासिनाचो 1 डोस घेतिल्लो. 706 नवे कोरोना बाधित सापडले. आतां मेरेन गोंयांत 157,275 कोरोना बाधितांची नोंद जाल्या. पॉझिटिव्हिटीचो दर 19% पावला. शिवोले खाजगी जेटी येता आनी खंयचेच सरकारी यंत्रणेक खबर ना अशें जावपाकूच शकना. शिवोलेची खाडी ही नुस्त्या खातीर गोंयभर फामाद. तेन्ना हे जेटीचो थळाव्या नुस्तेकारांक त्रास जावपाक जायना. लोकांनी मागणी केल्या. बऱ्या कामा खातीर ही जेटी हाडल्या जाल्यार आमचो कसलोच विरोध ना अशें थळावे लोक म्हणटात. पळयात हे कोफुसांव. आमचो ओपोज असो येवंक ना. आमकां स्पश्टीकरण जाय ही जेटी जी आसा कसली जेटी, कोणाक लागून हाडल्या आनी कित्याक लागून हाडले हेचे जर आमी आन्सर पंचायतीन वचून विचारूंक गेले जाल्यार पंचायत म्हणटा आमकां खबरूच ना कांय. जाल्यार हें खबर ना जाल्यार तुमी म्हटले लोकांक येवन सांगा की आमकां ही खबर ना म्हूण. कारण जर हें ओपोज आमी करता असो आमी हें ना आमचें. कित्याक आमकां पळय जर बऱ्या कामांक कित्याक जर यूज जाता जाल्यार गोश्ट वेगळी आसा. पूण आजुनी तेंच्यांनी आमकां अंधारान दवरल्या. काल तेका तो कोण तेंचो इन्चार्ज आहा तेचे कडेन हांवें फोन जे सरपंचाच्या फोनारसून उलयलो जाल्यार तो सांगता म्हणूंक लागलो आनी 8 ते 10 दीस ही जेटी हांगाच आसतली. जाल्यार हांवें तेका विचारलें की तूं जे जेटी पळय हांगा घेवन येयल्लो ते आसा तुवें 2 दिसांनी जेटी काडटा म्हूण सांगलेली. एक्चुली म्हाका तरी अशें दिसता की जेटी जर हे प्रायवेट ट्रक्स येल्ले तितून कशें आसा सगळें देवन काडले. क्रेन ही प्रायवेट आसली. गोवर्मेंटाची एकूय गाडी अशी नासली थंयसर. पूण जर हो गव्हर्मेंटाचो सेंट्रल गव्हर्मेंटाचो जो प्रोजेक्ट आसा जाल्यार गाडयो कोण तरी सेंट्रल गव्हर्मेंटाचे ऑथॉरिटी कोण ऑफिसर्स तरी आसपाक जाय आसले. पूण तितून कोणूच नासले. हे सगळे प्रायवेट कोण. म्हाका दिसता ही जेटी फाल्यां कोण तरी प्रायवेट यूज करूंक शकता. फाल्यां धर हांगा बोटी घातल्यो धाकट्यो आनी गॅसकेपसी घातली धर ह्या हितूनसून जर तेंच्यांनी हे केले जाल्यार आमचो विरोध असो कित्याक आसा की जी पळय ही खाडी आसा ही खाडी गोंयांत सबंद गोंयांत ही शिवोलची खाडी फामाद नुस्त्याक लागून फाल्यां जर हें अशें जर हांगा कितें वायट जालें जे खंयच्यो बोटी भोंवल्यो जाल्यार हे पळय आमचे नुस्तेमारी भाव जे आसा बंदू ते सगळे त्रासान पडटले. आनी जे पळय आमकां नुस्तें ताजें खांग मेळटा ते आमकां खांग मेळचें ना. आतां पळोवंक अशें जाल्यार ही पळय बोट एक थंयसर बुडलेली आसा. ते बोटीची आज पर्यंत कोणीच चवकशी केली ना. एक्च्युली तेची दखल कोणीच घेवंक ना. जें काम जावंक जाय तें जायना आनी नाकाल्लें काम हांगा जाता. हेचेर कितें तरी स्पश्टीकरण आमकां तुमी सांगपाक जाय. इवन गव्हर्मेंटान सांगपाक जाय बाबा ही ह्या कारणाक लागून हाडलेली आसा. समज 8 दिसांनी ही जेटी हांगासरली जर हालयना जाल्यार तुमचे स्टेप कितें आसतले फुडले? हेचे स्टेप कशें आसा हांगा आमच्या पेक्षा कोण आमदार आसा मुख्यमंत्री आसा जर गांवांक विश्वासान घेवन हे जर करता आनी विश्वासान घेनासतना जर तुमी हे करता जाल्यार फाल्यां आमी आयज थोडेशेच लोक आसा फाल्यां जबंद शिवोली उठोवंक शकता. आमी कोणाकूच सांगूं ना कारण आमी फक्त पंचायतीक जाप विचारल्या. पंचायत म्हणटा आमकां कांयच तेंच्यांनी सांगूंक ना. आमकां विश्वासान घेवंक ना. आनी जर हें अशें हांगा कितें जाता जाल्यार फाल्यां आख्खो शिवोले हो सबंद शिवोले गांव उठ्ठलो हें हांव तुका सांगूं शकता. हांव रजिदंत सांगलो आनी
आता ही जेटी घालूंक सोदता आमी पूण ती जेटी कित्याक लागून हाडल्या कोणाक लागून हाडल्या ही आमकां कांयच खबर ना आनी फाल्यां सकाळीं आमी फिशींग करता मागीर काटाळ्यो मारता हां आतां ते प्रोजेक्ट कसलो हाडलो देव जाणा तांकां खबर आसा आमकां कांय खबर ना फाल्यां सकाळीं आमी काटाळ्यो मारपाक गेलो जाल्यार आमकां ते आडोवंक शकता न्हू कित्याक आमचे आजे पणजे तो आमचो हे हो आमी हे दर्या हे खाडयेचेरूच जगन आसा तेन्ना तेंच्यांनी आमकां स्पश्टीकरण आमकां दाखोवन दिवचें बाबा हे कित्याक लागून हाडल्या कोणाक लागून हाडल्या आनी आमकां तेजे लॉस कितें आमचे आतां हे दर्यान आमी नुस्तें मारता तेंकां लॉस कितें आसा प्रोफीट कितें आसा हें तेंच्यांनी सांगून दाखोवन दिवंक जाय न्हू बेश्टे हाडले घातले ती बोट म्हयनोभर जाली ते देवान येताळान आमच्या सालवार केले म्हणून सांग हार वयतली आसली आमची तिका कोणूच पळयना वाली कोणूच ना कांय तर फाल्यां हें जाय जाल्यार ताका जबाबदार कोण आमचे फुकटचे पोटाचेर आड येतात न्हू हे नाजाल्यार तेंकां तेंच्यांनी दाखोवन दिवचें बाबा तुमकां प्रोब्लम कांय ना कित्याक लागून हाडल्या कोणाक लागून हाडल्या तें सांगचें स्पश्टीकरण करचें न्हू आमकां आनी निलेशान सांगलां तेजे ते तेणें सारकें सांगलां तेजे हांव सहमत आहा तेणें सांगलां तेजेर सरपंच उलयतां शर्मिला वेर्णेकर आमकां एम पी डीच्यान एक एप्लिकेशन येयलें 13 तारखेक आमी तें इनवॉट करपाक लायलें तेका आनी मिटिंगेक घालून तेका कितें तेजें कितें आसा पळय तें आमी उलोवन तेंकां सांगता म्हणून आनी आमची 1 तारखेक मिटींग आसलेली काल हय 1 तारखेक मिटिंगेक हांवें तें एप्लिकेशन घेतलें आनी सगळ्या मेंबरां कडेन उलयलें हांव मेंबर म्हणपाक लागले हें एप्लिकेशन आमी रिजॅक्ट करतया कित्याक कारण तेचेर आमकां डॉक्युमेंट कांयच लागना तेंच्यांनी आनी लोकांचो ओपोज आसा हेचेर म्हण हांवें डायरेक्टली एक लॅटर काडलें लॅटर केलां तेंकां लॅटर कितें म्हण तेंचे एग्जॅक्ट सरपंच पयलीं तेंचें डिजायन सप्लाय इंस्टॉलेशन टेस्टींग एन्ड कॉम्पिटिशन 3 नंबर्स ऑफ फ्लोटींग जेटी ऑन रिवर मांडवी आनी 1 नंबर ऑफ ऑन रिवर शापोरा अशें म्हणून तेंचे लॅटर एक येयल्लें आमकां ओके त्या लॅटराचेर आमी तेंकां हें काडलां नोटीस काडलां वीथ रेफरन्स टू युअर लॅटर नंबर घातला तेंचो आनी ऑन द अबाउट सिटेड सब्जेक्ट दीस इज इनफॉर्म यू दॅट द सेम लॅटर वॉज अ प्लेस इन द फोर्टली मिटींग डेट 1/6/2021 एन्ड इट इज डिसायडेड टू रिक्वेस्ट यू सबमीट द कंप्लीट फायल ऑफ द प्रोजेक्ट टील देर द वर्क बी कम kept on the hold had the local villagers have strongly opposed from the said work enclosed copy of the same ya ami tenka letter kadla e je tari pun na to sang letter kenna kadla tumi ye ami kal kadla kal kadla body meeting jale upra ami body decision ghetla ani magir ye letter kadla tenka ata to amka orali kire sangta anga mta ami devayla mta ani tya vatalo chopda mta best of the river mta पूण हांगा सपोज जर तेंकां तो चोपड्या व्हरपाक जाय हांगाच देवयला कित्याक काय म्हणटा हांव चोपड्यात देवोंक जाय न्हू तेंच्यांनी हांगा लोकांक जो ओपोज आसा सगळे लोक तेजेर ऑपोजिशन आसा त्या हेजेर आमी बीन लोकां वांगडात आसा आमकांय कसलेंच हें ना तेंच्या बद्दल आनी आमी तेंकां परमिशनूय दिवंक ना हांव म्हणटा गोवोरमेंटाची तर ही तर फ्लोटींग जेटीचे हें गोवोरमेंटाचें येयलां गोवोरमेंट हें दिसना आमचे रोड सगळे आख्खे पिड्ड्यार जाल्यार ते गोवोरमेंटाक दिसना ही रिवराची शापोरा रिवराची सगळीं हें धड आसा पळय ती सगळीं घोसावळेली आसा ती गोवोरमेंटाक दिसना नाका जाल्लेलें हांगा हाडून घालच्या पेक्षा आमकां जाय तें करपाक जाय गोवोरमेंटान हें हांव गोवोरमेंटा कडेन मागता एज अ सरपंच आनी आमी हेजेर ओपोज करता सगळ्या लोकां बरोबर आमी सरपंच आनी आमची बॉडी मिटींग सगळीं लोकां वांगडा But what is the purpose of it? Why is the jetty? What is the use of this? Because this is a small fishing area. This is a floating jetty used for community. These are called community jetties. Used for community. For any type of fisherman can use it. A local person can be use it. Or anybody. Basically it's a community jetty. So how many jetties are? How many jetties? 4 jetties have been tendered. 2 have already been done. Just kalcha 31st 30th the statehood is a पहिला जेटी इनॉग्रेट केला ओल्ड गोवा ती सेकंड जेटी पहिली जेटी पणजे केली कॅप्टन ऑफ पोर्टसाची ही तिसरी आणि मग पणजे फेरी रॅम्पा कडेन आसा तिसरी आसा ही ती कपड्यान थंय फेरी रॅम्पा कपड्यान हे कन्फर्म कितलेच आमकां जाय आसले कन्फर्म आणि तुम्ही सांगलेन आमकां की ह्या 4 दिसांक ते 5 दिसांक काडटा सो हे तुमचे उतर हय शुअर कर्नाटकाक मादय फिजिकली दिलीच आतां टॅक्निकली ती कर्नाटकाच्या भकीक घालपाचें षडयंत्र प्रमोद सावंतान रचलां
ते खातीर ताणे कोविड महामारीचो फायदो घेतला. प्रोग्रेसिव्ह फ्रंट ऑफ गोवाचो हो सणसणीत आरोप. प्रोग्रेसिव्ह फ्रंट ऑफ गोवा म्हणटा सुप्रीम कोर्टाच्या आदेशा उपरांत जॉईंट इन्स्पेक्शन दवरिल्ले. त्या वेळार गोंयच्या पर्यावरण तज्ञांक कर्नाटक पोलिसांनी अपमानाची वागणूक दिल्ली, पूण मुख्यमंत्री आसुवा WRD मंत्र्यान उतरय काढले ना. सध्याक WRD मुखेल अभियंत्याचे पद रिते आसा. थंय गोंयचे हित सांबाळपीच अधिकारी जाय अशें फ्रंटाचे म्हणणे. हो जो पॅन्डमीक 2020 सुरू झालो, त्या पॅन्डमिकांतल्यान आम्ही म्हणत आयिल्ले आशिल्ले की हे सरकार जे आसा हे पॅन्डमिकाच्या नावान म्हादयीचो विषय खंय ना खंय फाटी उडयता. आनी आमी एवरी टायम लोकांक दाखोवन दिल्ले आसा, सरकाराक दाखोवन दिल्ले आसा की आमी जें जें कितें म्हटलां तें करेक्ट जालां. ज्या टायमार पॅन्डमीक लागलो ताच्या पयलीं पासून जें आमी आंदोलन सुरू केल्लें, त्याच्या नंतर सुप्रीम कोर्टाचे मॅटर, त्या विशयान जे जे अपडेट्स येताले ते आमी गोंयकारांक दीत रावताले. हें आमी जेन्ना सरकाराच्या नजरेन हाडलें आनी सरकाराक सांगलें की कंटेम्प्ट घाला म्हणून, सरकारान टायम काडलो कंटेम्प्ट घालपाक, बरोच टायम काडलो कंटेम्प्ट घालपाक. आनी अल्टिमेटली सगळ्या गोंयच्या लोकांनी प्रेशर करतकीर सरकारान हें कंटेम्प्ट पिटिशन सुप्रीम कोर्टान कर्नाटकाचेर घातलें. हें सगळें कंटेम्प्ट घालतकीर सुद्दां कर्नाटक सरकार उगी रावलें ना, आपलें काम चालूच दवरलें. आनी शेवटी सुप्रीम कोर्टान जेन्ना डायरेक्शन दिलें की जॉयंट इन्स्पेक्शन करचें म्हणून, त्या जॉयंट इन्स्पेक्शनाक कर्नाटकाचे पुलीस जे आसा तांच्यांनी आमच्या ऑफिसर्सांक आनी एनवायरमेंटलिस्ट बाब राजेंद्र केरकर हांकां मॅन हँडल केलें. ह्याय गोश्टीचो आमी निशेध केल्लो. पण हें सगळें चालू आसतना हो सगळो विशय जो आसा इतलो इम्पॉर्टंट गोंयांक आसतना हें सरकार अशें दाखोवंक लागलें की कोरोना पॅन्डमीक हाजेर सरकार लक्ष आसा आनी ताका लागून ह्यो सगळ्यो गोश्टी ज्यो आसा त्यो फाटी पडटा. एक गोष्ट गोंयकारांनी लक्षांत घेवंक जाय की सरकारान जरी म्हटलें की पॅन्डमिकाचेर आमी चड लक्ष आसा, पूण कोरोनाचे बाबतींत सुद्दां हें सरकार कंप्लीट फेल जाल्लें आसा. सो एक एक्सक्यूज सरकार घेवंक शकना. आनी आज अशी परिस्थिती आसा की कॉन्फ्लिक्ट ऑफ इंट्रस्ट म्हूण एक जागो जाल्लो आसा. लेटेस्ट गजाल आज तुमच्या पर्यंत येवपाचें कारण इतलें की चीफ इंजिनियर जो आसा WRD तो रिटायर जाल्लो आसा, ताका एक्सटेंशन मेळुना आनी नवीन चीफ इंजिनियर अजून पर्यंत अपॉयंट केल्लो ना. ही एक सामकी भयाची गजाल, कारण ऑथॉरिटीच ना. म्हादय समजा टॅक्निकली किंवा ऑफिशियली सांबाळटलो, हांवें म्हटलां फिजिकली म्हादय गेल्ली आसा, पण ऑफिशियली टॅक्निकली समजा सांबाळटलो, पेपर वर्क सारखे पळयतले जाल्यार जो मनीस थंय आसूंक जाय तोच ना. फ्रंटान एक वेगळो मुद्दो मांडला. ते म्हणटात WRD मुखेल अभियंत्याच्या खाली आशिल्ले पोस्टाक लायक तीग जाण उमेदवार आसात, पूण तिनूय उत्तर कन्नड. तांकां म्हादयच्या डायव्हर्शनात इंट्रस्ट आसा. तांचे मदल्या एकाक हें पद दिलें जाल्यार धोको आसा. पळयात. खरें म्हणल्यार चीफ इंजिनियर हें पोजिशन म्हत्वाचें आसा. आनी जेन्ना तुमकां कळटा की चीफ इंजिनियर रिटायर जावपाचो आसा, खरें म्हणल्यार तांकां एक्सटेंशन दिवप ह्या सिच्युएशनान, पॅन्डेमिकाचें सिच्युएशन आसा, म्हादयचो विशय सामको फुडें तापिल्लो आसा, ह्या सिच्युएशनान तांच्यांनी एक्सटेंशन दिवप करंट चीफ इंजिनियराक म्हत्वाचें आशिल्लें. पण तशें जावना. मुख्यमंत्री म्हणटा म्हादय आपल्या आवय परस व्हड, हें ताणें एवरी टायम म्हणलां. तुका जर म्हादय आवय परस व्हड जाल्यार तूं आवयची काळजी घेवंक शकना, तूं आवयची काळजी घेवपाक पावना असो आमचो आरोप आसा. WRD मिनिस्टर खंय आसा? WRD मिनिस्टर गायब जाल्लो आसा. ही इज नो वेर सीन इन द पिक्चर. तुमी जशें रुद्रनाथान सांगले, फिजिकली म्हादय गेल्ली आसा. टॅक्निकलाचेर आमी ही हो केस अजून जिंकूंक शकता, पण जर हे तीग जाण ते पैकी कोण तरी समजा चीफ इंजिनियर झालो जाल्यार म्हादय कायमची वतली असो आमकां भंय आसा. ज्या पद्दतीन हो विशय म्हादयचो हँडल करता, म्हादय सेल आसा तातूंत, WRD एक सेल केल्या म्हादय सेल, त्या म्हादय सेलान काम करपीच लोक ना. ही स्थिती ह्या सरकारान केल्ली आसा.
डब्ल्यूआरटी मिनिस्टर फिलीप नेरी रॉड्रिक्स होच 2000 खरो म्हणल्यार सौदा करपी आशिल्लो म्हादयचो आणि तोच आतां मिनिस्टर भारतीय जनता पार्टीचो आसा. त्या वेळार तो काँग्रेसचो आशिल्लो, आतां तो भारतीय जनता पार्टीचो मिनिस्टर आसा. सेम खातें ताजे कडेन आसा. वी हॅव लास्ट टायम सुद्दां आमी सरकारा कडेन मागिल्लें की ताका ह्या मिनिस्ट्रींतल्यान काडून उडय. सेकंड ज्या वेळार ह्या आमचेर हल्लो जालो आमच्या ऑफिसरांक आनी एनवायरमेंटलिस्ट राजेंद्र बाब केरकारांक जेन्ना तांच्यांनी मॅन हँडल केले तेन्नाच आमी शिटकावणी दिल्ली की ताका सॅक करचो. कित्याक ताजेर अजून पर्यंत मुख्यमंत्र्यान किंवा डब्ल्यूआरडी मिनिस्टरान एक ब्र सुद्दां काडिल्लो ना त्या इन्सिडंटाचेर. गोंयकारांनो, तुमचे कडेन मागणें आसा की सगळ्यांनी, हांव एवरी टायम सांगता, हात जोडून सांगता की सगळ्यांनी भायर सरचें. केन्ना भायर सरपाक रावले? गोवा 365 खातीर पणजेच्यान इरशाद शेख. फाटली 2.5 वर्सां जालीं काणकोणच्या खेळा मैदानाचें काम अडकून पडलां. सरकार फक्त आश्वासनां दिता पूण प्रत्यक्षांत कांयच जायना. थळावो सरपंच ऑल्विन जॉर्ज सांगता. खेळा संकुलाच्या बांदकामा खातीर 1.8 कोटी रुपयांची निविदा काडिल्ली पूण निविदेक बिडरच मेळूंक ना अशें सरपंच ऑल्विन सांगता. सरकारान आतां तरी खेळा मैदानाचें काम चालीक लावचें अशें आवाहनय ताणें केलें. म्हळ्यार गोल्डन जुबली फंड्स कारमोना पंचायताक येयल्या म्हूण म्हाका तें आयज पासून, हांव 4 वर्सां जालीं म्हाका एक पासून गव्हर्मेंटाचो एक पयसो गोल्डन जुबली फंड्स म्हणटे येवंक ना. फकत हांवें टिवीचेर जाल्यार पयलो आमचो ऑनरेबल CM जो प्रमोद सावंत आसा तेणें म्हणलें की 60 crores ऑर समथींग इतले कितले येयल्या आनी एक पंचायताक 50 लाख दितले म्हूण आमी हांवें ते जाय तेजेर इन्क्वायरी बी केल्ली. स्वयंपूर्ण मित्रा बाबा केन्ना पयशे येतले तो म्हणटा आज पासून आमकां कांय क्लियर कट येयलो ना. कित्याक हाका लागून दिसता म्हाका CM आमचो फकत टिवीचेर सांगता पूण एक्चुअल कांय ना. हें तें कॅम्प जाता तेंच पळय 18 इयर्स आनी अबव फाल्यांसून चालू जाता म्हणटा. आयज पासून तें कितें जाल्यार कांय खबर ना. आनी हें ग्रावंडाचें न्हू, एक म्हणल्यार आमचें कितें आसलें करमणकाराचें एक सोमतें एक ड्रीम कशें आसलें की एक स्पोर्ट्स अपग्रेडेशन जे लेफ्टार जो आसा न्हू थिंग एक स्पोर्ट्स अपग्रेडेशन प्रोजेक्ट म्हूण हें केल्लो सँक्शन केल्लो जो आसा डायरेक्टर ऑफ पंचायत अंडर दिनदयाल स्कीम. हें एक विलेजीन एक थ्रू द डायरेक्टर ऑफ पंचायत हो ताणें घडून हाडलो. पूण आमचें कितें जालें, आमचो प्रोपोजल जो स्पोर्ट्स अपग्रेडेशन प्रोजेक्ट आसा तेज एस्टिमेटेड आसलो 1.8 crores आनी तितून सगळें आसलें, मल्टीपर्पज हॉल आसलें, सिनियर सिटीजन्स फेसिलिटी आसली, बॅडमिंटन कोर्ट आसलो, टॅनीस कोर्ट आसलो, जायतो फेसिलिटी आसलो. आनी हो कितें जाल्लो, हो स्पोर्ट्स अपग्रेडेशन प्रोजेक्ट जो आसा टेंडर केल्लो तेन्ना कोण तरी बिडर, म्हाका दिसता कोण तरी ताका आडायला कितें केलें म्हूण कोण बिडरूय येवंक ना. आख्खे GSIDC प्रोजेक्टाक सगळे बिडर्स येता, आमच्या प्रोजेक्टाक ताका बिडर येवंक ना. ताका लागून हांवें ताका तेन्ना आमचो गांवचो मोलादीक MLA तेकाय बी पब्लिकली हांवें उलो मारलो, लेटर्स बी केल्ले तेका आनी आम वयत जायते प्रयत्न केल्ले बाबा तेका रिटेंडर करचो आनी रिएस्टिमेट करचो म्हण. आनी मॉविन गुदिनान तेका हितून आमच्या असेंब्लीतूय म्हणलें की बाबा 1.8 आमी तेका वाडयल्या म्हूण आनी आम सोजमोता बाबा हे हो स्पोर्ट्स अपग्रेडेशन प्रोजेक्ट आसा कित्याकूय कारणा लागून तो स्टॉल जाला. हांव पब्लिकली एक अपील करता आमच्या गव्हर्मेंटा कडेन आमच्या MLA कडेन, तुमी बाबा हो प्रोजेक्ट गांवचो फुटबॉल ग्रावंड 2.5 वर्स सुमार जाली कारमोना पंचायतान बाब आमचो मोलादीक MLA जावन आसा चचील बाब ताजे कडेन एक प्रपोजल मांडलो स्पोर्ट्स क्लबाचे मेंबर बी आसले की हिंगा एक फाटल्यान म्हजो एक आमची प्रॉपर्टी जी आसा जी आमची कोण एक वेगस फॅमिलीन आमकां डोनेट केल्ली प्रॉपर्टी आसा तांकां एक सांजचे सदां भुरगे हेवता पूण कितें जाता हें पावसा हें शेत जाता शेत आनी कित्याक मोव जमीन आसा ते आनी ताका एस्टिमेट आसा सुमार 7-8 crores पडटा ताका. तो प्रपोजल आमी MLA कडेन घातलो सुमार 2.5 वर्स जाल्लीं आनी तेणें पॉझिटिव्हली घेतलो तो. आनी 2 फावटी आमची मिटींग जाल्ली जी CMA कडेन, एक तरी CMAच्या बांगल्यार जाल्ली एक मिटींग, दुसरी मिटींग GSIDC बोर्ड मिटींग आसा तेन्ना पासून CMAन आमकां खूद एश्युरंस दिल्लें बाबा ओर पूण म्हाका कोण आहा आयज पासून 2.5 वर्स पासून हो आमचो ग्रावंड जो आसा कित्याक जायना तो. फकत पंचायतान जे एकूच ताका कंडिशन घातलें हो ग्रावंड जो आसा सदांच करमणकारा उरचो
स्पोर्ट्स ऑथॉरिटी ऑफ गोवा ताका उच्चो न्हू. कित्याक हे एक सिट्युएशन येतले की एक ग्राउंड जातलो जीएसआयटी कोणूय बांदतलो स्पोर्ट्स फंड्स आनी आमकां असो थिंग परमिशन एस जावपाक पावना. जीएसआयटीसी आम फकत ओपन करता बाबा तेच जो आहा तो ग्राउंड जातकच करमणकारांक जाच म्हूण. आनी हालींच एक न्यूज आयला तातूंत कितें आहा चचिलबाब म्हणटा आपूण कोत्ता पूण हांव रिक्वेस्ट करता चचिलबाब कित्याक आम तेगे घराको गेले तेगे कितले पावटी ग्राम लास्ट ग्रामसभा बी ताका सगळ्या लोकां उजीक बी आमी ताका उल मारला तेणें आमकां प्रोमीस केल्लें आनी तेणें आमकां दोन कडेन मिटींग बी केल्ल्यो सीएम प्रमोद सावंत. आनी हांव सजमतां की पॉलिटिक्स बाबा कुशीन दवरा गांवची डॅवलॉपमेंट जें आहा लोकांक फायद्या कितें जावं चार वर्सां कोणें कोणाक वोट मारलो तें तुमी विसरा. आनी इलेक्शन आहा इलेक्शन तुमकांय बी लोकांचो सपोर्ट जाय कित्याक तें पॉलिटिक्स तुमचे फाटीन दवरा. फाल्यां तुमी देरां वयतले बाबा आयज तें हें आम करपाचें एक म्हयन्यान तरी आमकां कितें तरी एक पॉझिटीव न्यूज कित्याक जीएसआयटी इन्स्टॉल्ला म्हणटा तुमचं कांय ना कांय खबर ना. ताका लागून हेच एक आमचे दुसऱ्या गांवच्यान सगळें डॅवलॉपमेंट जालें दिनदयालाचेर सगळे व्हडले प्रोजेक्ट येयले ग्रावंड डॅवलॉप जाले कित्याक करमणेंच आमच्या गांवांत ना. जीएसआयटीसीन केल्यार आमकां प्रोब्लम ना पूण कित्याक स्पोर्ट्स ऑथॉरिटी ऑफ गोवा म्हणटा न्हू तेम केलें जाल्यार जायत कडेन जालां ते कितें ते आपूण आपूण ओनरशीप घेता. आमचे एकूच कंडिशन जे आसले बाबा तेज आमकां बाबा फूल रायट आसचें म्हणून ओनरशीप ट्रान्सफर जावपाक जायना ओनरशीप करमणा पंचायताक आसूं जाय. करमणकारां जो आशा आहा बाबा भुरग्यांक ज्यो सायन्सां हिंग सगळे शेतां हेटाय सायन्सां येत जाल्यार भुरगीं आज पासून शेतां हेटाय उदकां ती कित्याक हें जावन आसा एक फिल्ड आनी थिंग एक प्लेग्राउंड कोच तुमी हेंच आमचें. तुमकां जरी दिसता सरपंच शहराचेर आसून जाल्यार जायना हांव रेडी आहा रिजायन जावपाक आनी कोणाकूय घाला हांव हो तरी तुमी कोत्ता बाबा हो ग्रावंड आनी स्पोर्ट्स हांव रेडी रिजायन जावपाक म्हाका डॅवलॉपमेंट जाय म्हाका गांवची उदरगत जावपाक जाय म्हाका चेरा गरज ना चेर आसल्यार हांव जमनी बसपी पूण तुमी हें कोत्ताय म्हूण म्हाका विलिंगनेस दिया. गोवा 365 खातीर करमणच्यान रमेश नायक राऊत. कोरोनाचें तिसरें ल्हार चड घातक आसलें ताका लागून बऱ्याचशा भुरग्यांनी आपले आवय बापूय वगडायले. जी कोण भुरगीं कोरोनाक लागून अनाथ जाल्यांत तांकां मातृछाया आश्रम दत्तक घेतलें आनी फामिलीची माया दितले. जर कोणा कडेन अनाथ जाल्ल्या भुरग्यांची माहिती आसत जाल्यार तांच्यांनी मातृछाया आश्रमा कडेन संपर्क करचो. फोंडेच्या मातृछाया आश्रमान उलो मारला. Who have children and have lost livelihood due to COVID-19 or if any children found to have lost their parents to COVID-19 with no one to look after them. Under such situation, people can bring it to the notice of the, you can say, the institutions like Mahashaya or to they can bring it to the notice of the Child Welfare Committee in Government of Goa. We at Mahashaya are always ready to give a normal childhood to destitute orphans and abandoned children. Mainly the children, even normal children, if they are there, can identify the children and whose parents cannot take care of them due to genuine reasons. So those type of children also can be brought to the notice of the CWC as well as to the Mahashaya. Then we provide only environment and care to the children with the wholehearted support from the Goa government and also the beneficiaries of the Mahashaya. Now recently, this has all the other day on Friday, it's 29th of May 2021, Supreme Court has asked the district authorities mainly immediately to take charge of all such children which I mentioned just now and also attend to their basic needs without waiting for any orders from the court. People need not wait. People will think that if I bring it to notice, I will be involved in that the way we think about going to the police station or any other small requirements or something like that. We don't want to involve ourselves. Here nothing happens. You are doing a good service, noble service to the society, to the humanity. You bring it to the notice of the government. Here even Supreme Court has given that don't wait for court orders. You come and directly first do the needful to the children.
Even you can say the directives have been given to all the governments, and that's why recently we received even a message from the CWC that in case whether Mathush has received any such children, up till now we have not received any children who lost their parents in the pandemic. So if they are there, definitely we are ready to serve them, we are ready to serve these kind of children from Goa or anywhere else. Adoption certificate automatic to Vata name, so there is in and out that way. Last April to this April it was 7, and the actual learn was done. Actually, the learn point is already showed the minimum check for Chapel then. And then we buy it. April 20th, it's already done. So, the next is the last year. सेफ्टी मेजर्स आपने आम सुरू के लिए सेफ्टी मेजर मे कस है वी हैव टू बिल्ड अप द इम्युनिटी अमंग द चिल्ड्रन दैट इज द ओनली थिंग वी कैन डू इट आम्ही कोरोना साठी औषध तयार करतो औषध आणू शकतो हे नाही आम्ही इम्युनिटी कसं डेव्हलप करणार त्या मुलासाठी आम्ही वी हॅव स्टॉप विथ टी चार वेळेस येणार तीन किंवा चार वेळेस कशाय कंपल्सरी कशाय देन लॉट्स ऑफ व्हिटॅमिन सी फ्रुट्स कुठलेही असू दे संत्र असू दे मोसंबी असू दे व्हिटॅमिन सी टॅबलेट्स आहे हे सगळे व्हिटॅमिन्स ऑल व्हिटॅमिन फ्रूट इज सप्लिमेंट त्यांनी आताच म्हणाले की मी मंत्रालय आयुष मंत्रालय त्यांच्याकडनं आपल्याला मोर देन 200 कंटेनर्स ऑफ चवनप्राश मिळाले ते सगळ्या मुलांना एक एक डबल दिले सो इंडिव्हिज्युअल चाइल्ड इज हॅव्हिंग एव्हरी डे मॉर्निंग वन स्कूल ऑफ द चवनप्राश अँड क्लोजिंग इन पीपी मीटिंग देअर सो चवनप्राश ते कंटिन्युअस आहे सो त्याच्यामुळे मुलांकडे आता हळूहळू इम्युनिटी डेव्हलप करायची तुम्ही दुर्बल उरीची टू द थर्ड वेव So that is the only thing. And doing all type of SOPs, and so on, the washings. And the sanitation day, the Hindu dharma day, Asamanthi day as a dharma, it has become a way of life to the world. Whole world, Hindu dharma is a way of life. Suruvatala, Aparata Vikale, Amyaan Ketan Chappara Ki Bhaya Suruna. Aparata Dharma Vaya, Aparata Kusin Chappara Bhaya Suruna Chani Gara Vaya Chani. Because Maitu Aten will not enter into आले त्यांना हात पाय द्यायचं मग घरात जायचं घरात गेल्यानंतर आपलं बॉडी कंट्रोल करायचं दुपारी सुद्धा कोण आले तर पूर आणि पाणी द्यायचं इट द सेम टाइम हे सगळं करत असताना इव्हन तुम्ही सिम्पल एक्झाम्पल घेतली तर क्वारंटाईनचा आता मोठे शब्द मी वापरतो ते क्वारंटाईन इव्हन इन टू डे वी परफॉर्म रिसेंटली माझी आई एक्सपायर झाली आम्ही 12 दिवस आम्ही हिंदू धर्मामध्ये कोणी बाहेर जात नाही आणि आपल्या घरी कोणी येत शक्यतो Usually we avoid, we remain quarantined ourselves. अशासाठी अगोदर काळामध्ये त्या प्रकारचे व्हायरसेस वगैरे येत होते त्या कुठल्याही प्रकार ज्याच्यामध्ये त्यांच्या घरात मृत्यू झाले कोणाला माहिती नाही म्हणून तेवढं जाऊ नका ते एकच सगळं तीन झाल्यानंतर लोक त्यांच्या घरी जाऊ शकतात फुडल्या काय वरांभितर उत्तर आणि दक्षिण गोयच्या काय वाठारांनी कमी प्रमाणात थोडो पाऊस पडू येता गडगड आणि जोगला मारीत पावसाचो शिवोर जावं येता हवामान खात्यान अदमास उक्तायला आणि आयचे हे खबराचित्र हांगात सोपता मेळूया परत फाल्यां याच वेळार मोगासचो